संवसारांत वायट आयिल्लें आसा. मनीस कश्टावता, मनीस एकसुरो पडला, मनीस संवसारांत झुजूंक सोदता. हे वायटाक सांपडलेलो आसा. दुयेंस पिडा आयिल्लें आसा. मनीस एकसुरो पडलेलो आसा. मनशाची शक्ती उणी जाल्ली आसा. मनशाक दिसता आपूण एकसुरो जाला, कित्याक मनीस संवसारांत कश्टावता, एकसुरो पडला, झुजूंक सोदता. झुजा मळार आपूण एकलो आसा ताका दिसता. देखूनच मनशाची शक्ती मनशाक उणी जाल्या दिसता. मनीस नगो कितें करचें तें, कित्याक मनीस कश्टावता. हे दुयेंस पिडेक तो सांपडलेलो आसा. हे दुयेंसा सोबें झुजूंक सोदता, पूण आपूण एकसुरो पडला. देखूनच ताका हे झुजूंक ताची शक्ती बरवसो भावांत उणो जाल्लो ताका दिश्टी पडटा. देखूनच ह्या संवसारांत आपलें समर्पण करूंक सोदता, कित्याक मनशाचो हे दुयेंस पिडेक पडवळ येतना, वायट नायण्याक सांपडले आसतना ताची शक्ती उणी जाल्या दिसता. मनीस झुजूंक सोदिना, कित्याक झुजा मळार आपूण एक शिपाई म्हूण मनीस विसरला. पूण देवान आमकां शक्ती दिल्ली आसा. आमी झुजूंक कित्याक आमकां एक बोट दिल्लें आसा, बरवसो दिल्लो आसा, भावाक दिल्लो आसा. कित्याक ह्या झुजा मळार आमकां ही शक्ती देवान फाव केल्ली आसा. देखूनच आयच्या दिसाक ही दुयेंस पिडेंतल्यान संवसारांत आमी झूज मारूंक, आमी तर वायटाक सांपडलेले आसात, तायण्याक पडलेले आसात, वायट सुयेक आमी लोबडलेले आसात, जाल्यार आयच्या दिसाक एक शिपाय कशे देवाचे आमी झुजूंक आमकां संवसार न्हय ह्यो उलो मारता. देखूनच आयच्या दिसाक आमचो भावाक घेवया, बरवसो घेवया आनी बरवस्यान आमचे झुजा मळार आमी झूज मारुया. कित्याक आमकां सगल्यांक बरवसो दिल्लो आसा, भावाक दिल्लो आसा, शक्ती दिल्ली आसा. आमी एकसुरी आसात न्हय, आमच्या बराबर देव आसा. मनीस दुखी जाल्लो आसा, पूण एकवटान आमी चलुया, बरवशान आमी चलुया, भावार्थान आमी चलुया. कित्याक मनशाक झुजूंक, कश्टांक आमी जैतिवंत जावंक, दुयेंस पिडेंतल्यान आवाजांतल्यान आमी भायर सरूंक आमकां देवान शक्ती दिल्ली आसा. आमकां बोलवून केल्ले आसात. ह्या झुजा मळार एक शिपाय कशे ह्या संवसारांत जिवूंक आमकां शक्ती दिल्ली आसा. जाल्यार हे झूज आमी मारुया, शक्ती आमची भायर काडुया, आमचो बरवसो आमी दवरुया. भावार्थाची यात्रा ह्या संवसारांत करतना एक शिपाय कशे एकसुरे न्हय, पूण सांगातान देवा सांगाताक आमी आमची वाट चलुया. आनी ह्या झुजा मळार एक बरे शिपाय करून आमच्यो वायट सुयो, आमची वायट कर्तुबां हांचेर आमी झूज मारुया. आनी आमी एकसुरी न्हय, आमी तर आपलेपणान बोल्लेले आसात, जाल्यार तातले भायर सरून आमी जैतिवंत मनशां जावुया. कित्याक आमी मनशां जावन आसा बरवसाची, आमी मनशां जावन आसा भावार्थाची, आमी मनशां जावन आसा बोलवून शक्तिवंत बोल्लोली, देवाच्या कृपेन बोल्लोली मनशां. देखूनच एक शिपाय कशे आमी एकसुरे न्हय, आमच्या दुखान आमकां शक्ती दिल्ली आसा, आमच्या दुखान आमकां मोल दिल्लें आसा, आमच्या दुखान आमकां कृपा दिल्ली आसा. देखूनच ह्या झुजा मळार आमी वचुया, हे झूज आमी आयच्या दिसाक मारुया. ते म्हणल्यार जे आमचेर वायट आयिल्लें आसा, हें आव्हानां आमी घेवन आसात, ताचेर आमी झूज मारुया. कित्याक तातूंत आमी एकसुरी नात. आमच्या बरोबर देव आसा, आमच्या बरोबर ताची कृपा आसा, आमच्या बरोबर ताचें बोड आसा. देखूनच आमच्या कश्टांक आमी देवाचो सांगात दवरुया. जे आमचेर वायट आयिल्लें आसा तातूंत आमी एकसुरी आमी म्हणून न्हय, पूण आमच्या बरोबर देव आसा हें आमी मानून घेवया. देवाची शक्ती घेवन आमी ह्या झुजा मळार जैतिवंत जावंक आयच्या दिसाक आमकां हेच देव आमकां कृपा दिता, हीच आमकां देव आमकां बोट दिता. कित्याक संवसारांत आमी शिपाय कशे एकसुरे न्हय, मनीस एकसुरीपणान बोल्लो आसा, आपलेपणान बोल्लेलो आसा. कित्याक हे दुयेंस पिडेक भिवन आमची शक्ती उणी जाल्ली आसा, भावार्थ उणो जाल्लो आसा, बरवसो उणो जाल्लो आसा. देखूनच मनीस दुखान पडला दिसता. हाजेर आमी जैतिवंत जावंक आमकां आदार आयच्या दिसाक मागुया.